बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमच्या सोम्याचे जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे हे आसूं. बरेपण शिंपरावया, जेजूचे गोवाय जावया. आयज व्हडा दोबाज्यान रुजाय सायबिणीची परब आमी समरोपता. तेरसा वरवीं जायतें बरेपण अणभवल्यांत. तरेकवार परिस्थितींनी अणभवलेलें बरेपण दुसऱ्यांक वांटूंक, सुम्या जेजूक गोवाय दिवंक आमकां सोयेग मेळटात. जेजूची बरी खबर परगटूंक, दुसऱ्यांक सोवे उदार जावंक, आदार दिवंक, दुयेंतीची सेवा करूंक आदी. मादर तेरेसा अशें म्हणटाली, तूं कितें दिताय तेन्ना तुका चिमटो येवसर दी. गिव टिल इट हर्ट्स यू. आपणाकूच उणें करून दुसऱ्या सोवे उदारपण दाखोवंक आयज आमकां उलो. तर ह्या मिसांत आमी भाग घेतना उर्बेन बरेपण आमी शिंपडावंक, काळजा मनान जेजूचे गोवाय जावंक, रुजाय सायबिणीचे मोजतीन ह्या मिसांत देवाचो आदार मागुया. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या दिसा कुमोर्दा बामोर्दा हे आमच्या वेर्णेच्या कोपेलान आमी ही रुजाय सायबिणीची परब समोरमता. गेल्ल्या वर्सा आनी फाटल्या वर्सांनी गोणगोणान आमी ही परब सोबयल्या आसतली, पूण ह्या वर्सा ही उपरासलेली परिस्थितीक लागून आमचे लागीं दर वर्सा भाशेन हो समारंभ करूंक आमचे लागीं घडना. तरी आसतना जाता ते भाशेन आमच्या टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान आमी आयची परब आमी करता. जायतीं आमची भाव भयणां आपल्या घराच लागीं बसून टीव्ही वेल्यान हे परबेचो फोळ घेतात. ह्या वेळार आमी आमच्या ह्या वाड्यांतल्या सगळ्या भाव भयणां खातीर मागुया, खेरीत भाशेन हांगासर जमल्यान तांचे पासत आनी कारणांक लागून उपरासलेले परिस्थितीक लागून जांकां हांगासर येवंक मेळोंक ना तांचेय पासत आमी मागुया. तशेंच गेल्ल्या वर्सा आमचे मदेकात आसलेले पूण ह्या वाड्यांतले सोंपून गेल्ल्या भाव भयणांचोय आमी ह्या वेळार उगडास करुया. सुरवातेच्या उतरांनी आयकला ते भाशेन
बरेपण शिपडावन जेजूचे गोवाय आमी जावंक आयचो सेवादोर आमकां उलो करता. पूण जायते पावटी आमी बरेपण अनुभवलां, पूण हें अनुभवलेलें बरेपण दुसऱ्यांक वांटूंक आमी चुकल्या. बरेपण शिपडावन जेजूचे गोवाय जावंक आमी फाटीं उरल्या. असल्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांगपार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती कर आजून प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आमच्या स्वर्गीच्या बापाची तुस गावून आमी मोहिमा गायतल्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टा आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन.
सिराच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताचे काकुतीचेर पातयोन रावात. भूंय पडना जावंक रस्त्या भायर चलो नाकात. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताचेर पातयोन रावात आनी तुमचे इनाम तुमकां मेळटलेंच. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो बऱ्या वस्तूंक आनी ससनाच्या संतोषाक आनी काकुतीक आशोन रावात. पुर्वजांच्या पिळग्यांचेर नदर मारात आनी पळयात. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरपी कोण तरी लोजेक सांपडला वो ताच्या भोक्तीच्या मार्गार थिरायेन चलतल्यांक ताणें केन्ना तरी सोडला वो ताका उलो मारतल्यांक आपले कान बेरे केले जायत. कित्याक सर्वेस्पोर काकलूतवंत आनी मोगाल. तो आमची पातकां बोगशिता आनी दुखी कोश्टाच्या दिसांनी तो आमकां पावता. देवाचें उतर हें. Sorvespora tu moje bon a tu zomok corda. Sorvespora tu moje bon a tu zomok corda. Sorvespora Sorvespor moje kodo, moje kot, mozo sodvonar mulyar, mozo devut. Sorvespora tu moje bo, tu zomo korta. Tu moje kodo, Sherona yeta, to mozo dal, mozo polished adari, mozo kilo, mozo asro, taka soglo man favo, sorvespora kullo marina fude. Moja दुश्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. Sorvespora tu moje bon a tu zomo corta. Sorvespor moje kodo tace naw vorza. Dev mozo sodvonar, tace naw vorza. आपल्या राजाक ताणें बोडले जोयतिला. आपणे विचून माकलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे सोंस्तीक सोदा सोर्वोदा. Sorvespora tu moje bon a tu zomo corta. एब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू वरवीं आमी सदांकाल देवाक आमचो दिनवासनेचो योन
मुनगे ताचें नांव वाखाणटा त्या ओंठाचो मान वपुया. एकामेकाक बरें करूंक आनी तुमचे लागीं आसा तें बागाक दवरूंक शिकात, कित्याक असले योन देवाक मानवतात. तुमचे वडील भार घेवन तुमचो सांबाळ करतात, कित्याक तांणी आपल्या वावराचो देवाक हिशोब दिवंक जाय. तर तांचें उतर आयकात आनी तांकां खालती रावात. हे भाशेन ते आपलो वावर कुशलकायेन करतले, नाजाल्यार ते आस्कार सुस्कारतले आनी हें तुमच्या फायद्याक पडचें ना. जाणें सासणाच्या कराराच्या रोगता वरवीं शेळयांच्या वर्त्या गवळ्याक आमच्या सुम्या जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो, तोच शांतीचो देव सगळे तरेच्या बऱ्या कोन्यांनी आपली खुशी पाळूंक तुमकां तयार दवरूंक आनी जेजू क्रिस्ता उद्देशी आपणाक मानता तसलीं आमकां करूं. ताकाच मोहिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर. Soy Salvesporan, soy soy. Soy Salvesporan, soy soy. Soy Salvesporan, soy Salvesporan. Soy Salvesporan, soy soy. Jezu तुझे बाय रस्तना तुझ्या बापाशी Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हटलें, सुपुल्ल्या हिंडा कसलोच हुस्को धरूं नाकात, कित्याक तुमकां आपले रास दिवचे म्हूण तुमच्या बापाक खोशी जाल्या. तुमचे कडेन आसा तें विकून धर्मदान करात. पोरनेसान पिजोनात तसल्यो पोटयो, स्वर्गा सोरनात तसले तेबे तुमकां करून घेयात. थंय चोर पावना, साणोसूय खावन इबाड करिना. तुजो तेवो आसा थंय तुजें काळीचूय आसतलें. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका ख्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, हालींच दावीर ओतुंबराची पाप सायब फ्रांसिस्कान
कार्लोस आकुतीस ह्या 15 वर्साच्या तरणाट्याक भोक्तीवणपणाचो दर्जो फावो केलो. भोक्तीवण म्हूण ताका पाचारलो. आनी कित्याक पवित्र सभा ह्या 15 वर्साच्या तरणाट्याक भोक्तीवंत म्हूण पाचारता काय? कित्याक ताका येदो व्हडलो मान दिलो काय? मुगाळ बाबा भयणांनो, ह्या भोक्तीवंताक आमच्यान म्हणूंक जाता अ सेंट ऑफ मॉडर्न टायम्स. कित्याक ताणें आपल्या जिवितांतल्यान बरेपण शिपडायलें आनी जेजूचो खरो नीज गोवाय तो जावंक पावलो. एक सादो तरणाटो तो आसलो. ल्हानूच आसतना देवाचो मोग ताच्या काळजान खोल आसलो. तेच करप आनी जेन्ना पयलो कोमयाव घेतल्या उपरांत परत परत मिसाचे भेटेन वचूंक तो बेतालो आनी अशे तरेन मिसांत भोक्तीन वांटो घेतालो. इतलेंच न्हय, आपली आवय मिसाक वचोनासली आनी हेकाच लागून तिका आपणा बरोबर तो मिसांत घेवन वेतालो. पवित्र संस्काराक भोजप, तातूंत वांटो घेवप. ही वॉज अ चियरफूल अँड जॉयफूल यूथ. आनीक एक ताचें खेरीत खाशेलेपण म्हणल्यार संवसारांत जंय जंय पवित्र संस्काराच्यो मिलाग्री जाल्यो त्यो सगल्यो ताणें एकठांय केल्यो, इंटरनेटार घातल्यो आनी हे उद्देशी ताका जाय आसले सगल्या लोकांनी ते वाचून पळयोवन जेजूचो मोग खोलायेन ताणें नियाळूंक आनी जेजूचो मोग आपल्या जिवितांत जियेल्या उपरांत दुसऱ्यांक दिवंक. इतलें ताचें बरेपण. तेच बरोबर तो एक खरेपणी उदारपणाचो मनीस. जायतें बरेपण ताणें जायत्या लोकांक केलें. तेच बरोबर आपल्या जिवितांत ताणें दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान तो बोल्लोलो. दुसऱ्यांचें बरेपण वो दुसऱ्यांचें ताका पडलोलें आसलें. आनी देखून पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटा, कार्लो इज अ बॉय ऑफ अ मॉडर्न टायम, अ बॉय ऑफ इंटरनेट एज, अ बॉय अ मॉडल ऑफ होलिनेस ऑफ द डिजिटल एज. मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज व्हडा संतोशान आनी आनंदान भरून आमी रुजाय सायबिणीची परब समोरपता. आनी आयचे परबेक हो सोबीत विशय विचून काडला तो म्हणल्यार बरेपण शिपडावया, जेजूचे गोवाय जावया. बरेपण शिपडावया, जेजूचे गोवाय जावया. सुरवेक उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी पळयता देवान सोबीत सुंदर संवसार रचले उपरांत एक कुटुंब देव जल्माक हाडटा. आदाव आनी एवेक जल्माक हाडटा. आनी देवाक जाय आसलोलें हे कुटुंबान आपल्या जिवितांतल्यान बरेपण शिपडायलोलें. आनी ह्याच पासत उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 3ऱ्या वेसवरांत 16वे ओळींत देव मनशाक खिरीत देणे फावो करता. बऱ्या आनी वायटा मदें अंतर करची जाणवाय मनशाक तो दिता. पूण मनीस देवाक अनुपकारी जाता. देवाची आज्ञा मोडटा. देवा सोडशिल्लो पयस पयस वेता. पवित्रपणान जिवचे सोडून पातकाचो गुलाम तो जावंक पावता. आनी भशेन आपल्या कुटुंबाचेर उतरुश्ट हाडटा. पूण देवाक नाका आपणे रचलोल्या कुटुंबाचें उतरुश्ट. आनी हाकाच लागून देव आपल्या सहकार्यांक पाठयता. आनी उपरांत खरेपणी सगल्या संवसारांत आसलोल्या कुटुंबाक बरेपणाचो मार्ग मारूंक दवरचे पासत आपल्या एकल्याच अपुरबायेच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडून दिता. आनी मातयेवाच्या शुभ वर्तमानांत पयल्या वेसवरान 21वे ओळीन जेजू ह्या संवसारांत कित्या पासत आयलो तें देव बाकीत करता. तो म्हणटा ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलो. कित्याक हो जेजू आख्या संवसाराक वायटांतली सोडयतलो. म्हणजे दुसऱ्या उतरान आमच्यान म्हणूंक जाता जेजू ह्या संवसारांत जल्मलो जाल्यार बरेपण शिपडावंक तो जल्मलो. म्हाका बापूयनो, जेजू आंकवार मारी उदोरी ह्या संवसारांत जल्मलो. जरी जेजूच्या बापायचे म्हणजे जुजेचे आमकां जबरशी पवित्र पुस्तकांत खबर मेळना तरी पवित्र पुस्तक थोडक्यानूच जुजे एक जबाबदारेचो बापूय आनी विस्वाशी गोरकार म्हूण आमकां कोडीत करता. आनी तेच बरोबर जुजे धर्मवंत मनीस, सात्वीकपणान जियेलो, प्रमाणीकपणान जियेलो
आणि आपल्या जिवितान आपणाची खोशी पाटी दवरली आणि देवाची खोशी आपल्या जिवितान ताणें केली. तेच बरोबर जेजूची आवय मारिया एक सादी वस्तुरी देवाच्या भिरांतीन ती जियेली. देवाक जाय ते परमणी आपलें जिवीत ते सारली. तेच बरोबर जेन्ना आपल्या पुताची जबाबदारी तिच्या भुजार पडली तेन्ना एक एक जबाबदारी बेस बरे तरेन पाडली. जेन्ना पूत सांडलो तेन्ना देवाचो पूत ती म्हूण जाणा आसली, पूण तशेंच त्या पुताक सोडून दिवंक ना. ती ताच्या सोदीक गेली आनी अशे तरेन जेजूक सांबाळलो आनी राखलो. जेन्ना ताच्या पुताक ताची देंवचार बसला, ताची मोत ओडल्या म्हूण लोकांनी घरांनी घातली तेन्ना ती ताच्या सोदीक गेली. जेन्ना जेजू कोस्त आयताले, वळ आयताले, कुर्साचो भार ताच्या भुजार घातलेलो, कांट्याचो मुकुट, कालवार पर्वताची यात्रा ताका चलची पडली, तेन्ना पर्यान आंकवार मारीन ह्या आपल्या पुताचो सांगात केन्नाच सोडूंक ना. बगोर आपल्या पुताक धीर आनी बळ दिवचे पासत ह्या पुताचो सांगात तेणें केलो. हे भाशेन हो कुटुंब जालो एक पवित्र कुटुंब देवाचे नदरी मुखार, आनीक एक नवें कुटुंब जल्माक आयलें. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, एक कुटुंब जावन आसा मुळावी शाळा, आनी देखून कुटुंब पयलें बरें जावंक जाय. जर तर आमी बरेपण समाजान शिपडायतल्या जेजूचे नीज गोवाय आमी जातल्यो तर. आयची तिनी वाचपां आमकां बरेपणा विशीं मार्गदर्शन दिता. आयच्या पयल्या वाचपान सिराकाच्या पुस्तकाचो बरयणार अशें म्हणटा, बरेपणाचो मार्ग तूं धरूंक सोदताय जाल्यार सर्वेस्परा देवाची तुवें देख घेवची आसा. जे भशेन सर्वेस्परा देवान इस्रायल पोरजेची काकलूत केली, जरी इस्रायल पोरजा परतून देवाक नाकारताली तरी आसतना देव इस्रायल पोरजेची काकलूत करता. देव इस्रायल पोरजेक बक्षिता. तेच भशेन ताची तुवें देख घेवची जाय. आनी जेन्ना तूं सर्वेस्परा देवाची देख घेतलोय तेन्ना खरेपणी तुज्या जिवितांतल्यान बरेपण शिपडायतलोय. दुसरे वाचपान मगळ बाबूंनो हेब्रेवाच्या चिटीचो बरयणार अशें म्हणटा, दुसरें सवें बरेपण करात. आनी कित्याक म्हणटा काय दुसरें सवें बरेपण? त्याच वाचपांत आमकां सरळपणी हेब्रेवान बरयलो चिटीचो बरयणार म्हणटा, असलेंच योद्न देवाक मानवतात. प्रितीच्या बाबूंनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता दुडू न्हय गिरेस्तकाय सर्गींच्या राज्यान भितर सरूंक आमकां मेवतलें, पूण बरें कोरणे उदेशी आमी भितर सरूंक पावतले. तुजो देवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें. प्रितीच्या बाबूंनो, बरेपण शिपडावन जेजूचे गोवाय जावंक आमच्या कुटुंबांनी कितें आपणावंक जाय? पयले सुवातेर लग्न संस्कार जोडटल्यांनी आनी जोडलोल्यांनी विस्वाशी रावंक जाय. मालेक्यास प्रवाद्याच्या पुस्तकान दुसऱ्या वेस्परान 15 ते 16 वडेन अशें आमकां वाचूंक मेवता, एकूच कूड आनी जिवूच एकूच स्वास आसलोली रोसना ताणें तांकां करूंक ना. कित्या पासत? सोसोत मेळचे पासत. आनी ती एक कूड कितें सोदता? देवान दिल्ली सोसोत. म्हणटच तुज्या जिवाचो सांबाळ कर आनी तुज्या तरणाटपणाचे बायलेक विस्वाशी अविस्वाशी जावं नाका. लग्न मोडणेचे पत्र वो लग्न मोडणेचो हांव दुयेस करता म्हणटा सर्वेस्पर. प्रितीच्या बाबूंनो, जेन्ना आंकवार मारिया लग्न जावचे आदीं गोरबेस जालोली मेळ्ळी तेन्ना कायदो आसलो फातरांनी मारपाचो, पूण जुजेन मारये सवें असलें उद्रुश जावंक दिलें ना. परतेंच जाल्यार जुजे देवाची खोशी करपाचो मनीस देखून मारयेक आपली पोतीन खोशी तिका आपल्या सांगाता घेता आनी मरो पर्यान विस्वाशी रावता. एक कुटुंब देवूच जल्माक हाडटा, पूण मनशान तें मारून उडोवंक न्हय. जें देवान जोडलां तें मनशान मोडूंक जायना. दुबावना दोगांय दुसऱ्या कुटुंबांतलीं, दोगांयची वाड दुसऱ्या भशेन जाली आनी हाकाच लागून जायते घडे टावटीव जातले, झगडीं झुजां जातलीं, वायट एकामेकाचें दिसतलें, एकामेकाची वस्कोताय मानून घेवंक आगवड जातली. तरी आसतना घोव बायल्यांनी एकामेकाक समजूंक जाय
आनी भोगसूंक जाय. जायते फावटी गोरकार गोडे ताच्यो सवयो गोडे लग्न जावचे आदीं कोडू गोमूंक आसतल्यो, पूण उपरांत ताच्यो वायट सवयो गोमून येतात. जावं घोडये तो सोरो पियेता, जावं घोडये जायत्यो वायट वायट वस्तू करता, घरांतलो सुसेग पिड्यार करता. असल्या वेळार गोरकारांनी आपल्या गोरकाराच्यो अस्कोताय मानून घेवंक जाय. जेन्ना आमी भास दिता म्हणटा सुखान दुखान पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विस्वाशी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करतलो म्हूण हांव भास दिता. ही भाशेक विस्वाशी गोरकारीन गोरकारा सव्यान गोरकारान सवे आसूंक जाय. तेच बरोबर लुकाच्या शुभ वर्तमानान दुसऱ्या वेस्परान 50 वळींत आमकां अशें म्हणटा, जे भाशेन मारिया सगळें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली ते भाशेन सगळ्या ओस्तोऱ्यांनी आंकवार मारीची देख घेवन सगळें आपल्या घरान जाता ते आपल्या काळजान सांबाळून बाळगून चलूंक जाय. आनी जेन्ना अशें आमी करता, बरेपण आमी शिपडायता, तेन्ना देव आमकां जिरूल आशिर्वादान भरतलो, आमचें कुटूंब सांबाळटलो, सोर वायटा विघ्नांतलो निवारतलो. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणो, भुरग्यां सवें आसलेली जबाबदारी पाळूंक जाय. आंकवार मारीन आनी झुजेन जेजू सवें आसलेली जबाबदारी बेस बरे तरेन पाळ्ळी. जेजू सांडलो तेन्ना एका दिसाची वाट न्हय, पूण 3 दिसाची वाट चलून जेरुजाल्याक गेली. जेजूक ताणें सोदलो आनी जेजूक मेळ्ळो म्हणटूच जिवितान दादोसपण तांच्या भितर सरलें. कार्लोस आकुतीस ह्या तरणाट्याच्या आवय बापायन घोडे ताका देव बिरांतीन वाडयल्लो, बऱ्या तत्वा मुल्यांनी वाडयल्लो आनी देखूनच कार्लोस आकुतीस आपल्या जिवितांतल्यान बरेपण ताणें शिपडावंक पावलो. जेजूचो नीज गोवाय जालो, देवाक तो मानवलो आनी आयज भक्तिवंतपणाचो पावंडो ताका फावो जालो. प्रितीच्या भाव भयणो, आयज देवा लग्न जावचे आदीं ओ लग्ना समयार अकोल न्हवऱ्याक यादनी कशें विचार करता, देवाच्या हातांतलीं भुरगीं बाळां कशीं मोगान घेवंक आनी देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. आनी अकोल न्हवरो जबाब दितात, होय. पूण प्रितीच्या भाव भयणो, आमची जबाबदारी आज खंय आसा काय? भाग्योन पावलो म्हणटा, वावर करिनान तांणी जेवचें न्हय, पूण भुरग्यांचो सांबाळ करप होवूय जावन आसा एक वावर. पूण आयज आवय बापूय दुडवांक लागून गिरेस्तकाय पुंजावंक वेगवेगळ्या कामाक वेतात, भुरग्यांक दुसऱ्याच्या हातान सोडटात. अशीं भुरगीं वायट दशेर पावतात. भुरग्यांची राखण सारकी जायना, भुरगीं वाळेसपणाच्या वाटेर पावतात. आवय बापायचो मोग ना, बरेपण मेळोना जावन भुरगीं आयज ह्या आनी त्या सुवातेचेर मोग आनी हेर वस्तू सोदूंक भोंवतात आनी उपरांत जिवितान सांडटात. जिवितान निराशीपण तांच्या भितर येता, जिवितांत कोश्ट येतात, रस्तो वायट दवरतात. दुडू गिरेस्तकाय कोमोवचे बाबतीन प्रितीच्या आवय बापायनो भुरग्यांचेर विसर पडूंक दिवंक फावना. कित्याक एक पावट भुरगीं सांडत जाल्यार ती मेळूंक खूब आगोड. एक पावट भुरगीं सांडत जाल्यार तांकां सोदूंक खूब आगोड. उपरांत दुडू आनी गिरेस्तकाय कोमोवन कसलो फायदो? प्रितीच्या बाबूंनो, तिसरे म्हणल्यार तिसरे सुवातेर बरेपणाचो सांगात आमी करुया. आंकवार मारयेन केन्नाच बरेपणाचो सांगात सोडूंक ना, पूण आपल्या जिवितान घडटा ते भशेन जाता ते भशेन बरेपण विस्तारूंक ती जायती वावुरली. काळजीदारपणान हें बरेपण विस्तारपाचें काम ताणें केलें. जेन्ना पूत निकतोच जल्मलो तेन्ना हेरोद पातशाह ह्या पुताक मारूंक सोदतालो आनी तेन्ना बोडवो येता आनी तांकां म्हणटा, आतांच्या आतां ह्या पुताक घेयात आनी इजिप्तान पळोवन वचात. आनी बरेपणाचो सांगात आंकवार मारिया आनी झुजे दिता आनी कोश्टां आडकोळ्यांतल्यान ह्या पुताक इजिप्ताक घेवन येतात. दुसरें म्हणल्यार जेन्ना पुताची मोत उडल्या, पुताक देंवचार बसला अशें म्हणटात, कोश्टायतात, केश्टायो करतात, तिपी उडयतात, कालवार पर्वताचो मारोग ताका चडूंक लायतात, कालवार दोंगरार खुर्सार ताका किडयतात, तेन्ना आंकवार मारिया काळजीदारपणान बरेपणाचो सांगात दिता. ह्या जेजूक बऱ्या गुरूक सांगात दिता. जेन्ना पूत मेल्या उपरांत शीस जोडी मोडी शिपळले तेन्ना आंकवार मारिया
बरेपणाचो सांगात दिता ह्या शिसांक एकठायता तांचे बरोबर मागणी करता हे भाशेन बरेपण शिपडावंक ती वावुरता प्रितीच्या भाव भयणू कार्लोस आकुतीस ह्या तरणाट्यान आपल्या जिवितान सगळेच बरेपणाचो सांगात दिलो देवाक आपलें जिवीत समर्पण दिलें आनी हाकाच लागून देवान ताका मोहिमेंत आपल्या मोहिमेवून सोम्यांत एकठायली आयज मोगाळ भाव भयणू आमच्या माणकुलें गोंय ताचेर बलात्कार अत्याचार जाल्ले दिसून येता कोळसो गोंयांत येवन आमचे गोंयचे रूप विद्रूप करूंक सोदतात डबल ट्रॅकिंग आनी कोळसो हाडून आमची भलायकी तशेंच हेर गोंयचे सगळे आसा ते वायटांत बोली पडूंक शकता आनी हाकाच लागून प्रितीच्या भाव भयणू हांगासर आमचें क्रिस्तांवपण दिसून येवंक जाय हांगासर आमचो क्रिस्ती ताळो आमी उबारूंक जाय बसून ओगीच बसून तोंड बंद करून रावंक फावना जंय जंय चळवळ चलता जंय जंय रॅली चलतात थंयसर आमी सांगोन आसतना वांटो घेवंक जाय कित्याक आमची फुडले पिळगेचो कितें तरी आमी दवरूंक वावरूंक जाय जर तर आमी गोंयकार जावन आमचे गोंयची परिस्थिती बिगडूंक दिली जाल्यार आमचे फुडाराक आमचे निसंटोन जावंक पावतलो फुडाराक आमकां कांयच मेळचें ना गोंयचें रूप सगळेंच वायट जावंक पावतलें हाकाच लागून हें जावन आसा आमचें शुभ वर्तमान भाग्योन पावलो म्हणटा शुभ वर्तमान जर आमी परगोट करिना जाल्यार आमचें कोटा आनी प्रितीच्या भाव भयणो हें शुभ वर्तमान परगोटूंक काळजीदारपण जाय आनी हें काळजीदारपण पवित्र स्नानाक दिल्लें आसा देखून भाग्योन पावलो तिमोथाक बरयल्ले दुसरे चिटींत दुसऱ्या वेस्परांत पयल्या वेस्परांत 7वी उडींत अशें म्हणटा देवान आमकां बेजुडायेचो आत्मो दिवंक ना पूण देवान आमकां गोठायेचो काळजीदारपणाचो आत्मो दिल्लो ह्याच काळजीदारपणाच्या आत्म्याच्या आदारान बरेपण शिपडावया जेजूचे गवाय आमी जावया अशें सरकार आमकां जो मुकूट दवरला मोहिमेचो मुकूट तो आमकां मेळचो केन्नाच चुकचो ना प्रितीच्या भाव भयणू आमची भलायकी जी आसा आतांच पिडा जावन ती सोंपूंक जाता आतांच गिरेस्तकाय आसा आतांच ती काबार जावंक शकता आतांच आमचे लागीं जिवीत आसा मरण येवन हें जिवीत काबार जावंक पावता दुसऱ्या उतरांनी म्हणूंक जाता ह्या संवसारांत आसा तें सगळें सोरोन वेतलें पूण कितें सोरतलें काय कितें सोरोन वेचें ना काय फकत देव केन्नाच सोरोन वेचो ना हें मारयेन आपल्या जिवितान वळखलें आनी मारयेन देवाक आपल्या जिविताचो तेवो केलो आनी देवाक जिविताचो तेवो केलो देखून बरेपण आपल्या जिवितांतल्यान ती विस्तारूंक पावली आनी अशें जेजूची खरी गवाय ती जावंक पावली आयज प्रितीच्या भाव भयणू आंकवार मारीची देख घेवन कार्लोस आकुतीस ह्या ल्हान तरणाट्याची देख घेवन आमी आमच्या जिविताचो थेवो देवाक करून जिवितांत बरेपण शिपडावन जेजूचो खरो नीज साक्षीदार जावन जेजू दिता तें सासणीक जिवीत एका दिसाक बगूंक सायबीणमाची विडोवणेन देवाची कृपा ह्या मिसांतल्यान मागुया आमेन ह्या वेळार सोकली आमी उबी रावया आमचो भावार्थ आमी उचारतले सोकली बरोबर म्हणुया सोत मानता देवा सोरपोदितार बापा स्वर्गारान पृथ्वींचेर असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरमी सांवाळो आंकवार मरे ताय जल्मलो पोंच पिलाताखाने कोस उसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका नेकी पिलो तो मेल्या मेले देवलो तिसऱ्या दिसा मेलेतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवेकार देव बापाच्या उजव्या बसलो थंय त्या जिवानी नेमची मेजबी करून घेतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सगळी भक्ताचो एककार बातकाचे बक्षणे
कुडीचे जिवणपण सासण्याचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोड्योश्यो गरजो आमी जेजू मुखार दवरुया. आमचो पाप साहेब सोगले बीस आनी यादनीक पोरजे खातीर वावुरतना तांकां जायते कोश त्रास पडटात. असल्या वेळार सोम्या जेजूनूच तांकां ह्या वावराक आपयल्यांत म्हूण गोट मनान दवरून उदारपणान तांणी आपलो वावर फुडें व्हरूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपलेंच बरेपण चिंतून न्हय पूण आपले पोरजेचे गरीब दुबळ्यांचें कांय नासलोल्यांचें बरेपण चिंतून आनी हेच दिशेन ते वावरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आयज आख्खो बामोड्डा वाडो रुजाय सायबिणीची परब करतात. आख्ख्या वाड्याचेर रुजाय सायबिणीचे मोजोतीन देवान भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी तेरसा उदेशी कोरोना व्हायरस बेगीन पयस जावंक देवाचो आदार मागुया. आमच्या वाड्यांतल्या सगल्या सोपून गेल्यांक तशेंच हे पिडे लागून सोपून गेल्ल्यान तांकां सोर्गीचें सूख मागतना दुयेंत आसात तांकां बरी भलायकी फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीचे बापा, ल्हानवीक मनान आनी खालत्या काळजान तुज्या भुरग्यांनी तुजे मुखार दवरलेली मागणी तूं दोयेन आयकून घे. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकण्या मेमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, आंकवार मारयेच्या हातांतली ही आमची देणी तुका आमी भेटून दिता आनी तिच्या आदारान तुज्या एकाच पुताच्या जिविताचे गोट नियाळून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हे परबेच्या समयार निती आग्वार मारयेची आमी नोमान करता. एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या आकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकाच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिने संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासनीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वाडवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी होऊन खाता आनी एकाच कितले पियेता. इतलेच पावटी तूं वैभवाने सोड आमी तुजे मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर बिस्तालोली
तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरे आमच्या कोळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणांची उदी करून हे पिढे उदेशी मरून गेल्ल्यान तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आख्या संवसाराची आमच्या फिरगोजकारांची पिडेवंतांची निगा घेतल्या सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माये सांगाती तिचो पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदूतां, बागेवन फ्रांसीस शावेर, बागेवन जुसेवास, बागेवन मादर तेरेसा आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना सगलीं बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताडेन पड दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. ही देवाची शैली संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शैलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सुन्या तुवें मेळटली जें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या तुज्या कातरान कातरान म्हाका म्हाका भलायकी मेळटली.
जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक हे वेळार साक्रामेंताच्या रुपान शेवूंक जायना, ताचे आसणे आमी बगुया आनी बरोबर हे मागणे म्हणुया. मोज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण संतोश भरीत काळजान आमी परगट्टा. हे आमचे सोडवणीचे गूट हांगा भोगतीन समोरुमून आनी ते आंकवार मारयेचे गुलाब मेळेन माळेन भोगतीन नियाळून ह्या संस्कारान जेजूक ताच्या संतोषांनी आनी कोश्टांनी आमी एकवटूं आनी मेल्या उपरांत ताच्या वैभवान वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. प्रितीच्या इश्टानो, हांव आयज ही संदी घेतां आमच्या पादविगाराच्या नांवान, तशेंच फादर मिलाग्रीस हांगा आसा, फादर आग्नेल हांगा आसा, तांच्या नांवान सगल्यांक तुमकां ह्या कॉपेलांतल्या भाव भयणांक, ह्या समुदायान रावतल्या भाव भयणांक, ह्या वाड्यान रावतल्या भाव भयणांक रुजाय सायबिणीची खुशाल बरीत उनवनीत परब आवडयता. तशेंच रुजाय सायबिणीचे मजतीन सुर्गीच्या देवा बापान ह्या वाड्याचेर, ह्या वाड्यान रावतल्या समेस्तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मोगाल भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक रुजाय सायबिणीची परब आवडटा. देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक, जाणी हें फेस्त फलादीक जावच्याक आदार दिलो, जावं पयशांनी वो वावराच्या मनान. आमच्या पाद्री भावांचेर सायबीण मांयचो आशिर्वाद मागता. तशेंच आमकां CCR TV आनी इंटरनेट दितल्यांचेर आशिर्वाद पडूं. देव बरें करूं.
रुजाय सायबिणी आमचे पासत विनोती कोर क्रिस्तान बसले आमकां फावो जावंक प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोन रुजाय सायबिणीचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचो आदार सदां काल आमचे ताय आसूं अशें जावं.